पास्कांचो पवित्र त्रिदीन आयज तावन सुरू जाता. आयज पवित्र ब्रेस्तारा दिसा खेरीत भाशेन जेजून आमकां प्रिती मोगाची आज्ञा दिल्या आनी ही प्रिती मोगाची आज्ञा सेवेंतल्यान आमकां शिसांचे पांय धुवन दाखयल्या. याज्ञीकपण घडलां आनी पवित्र मिसाची भेट स्थापली. ही समोरमणी आयज आमी करता आसतना सगळे खुशालकायेन आमी शिसाचे पांय धुतल्या आनीक हीच सेवा चाकरी करूंक आमी सगल्यांक एकामेकाची सेवा करूंक पाठयतले. जे भाशेन जेजून आमकां ही प्रिती मोगाची आज्ञा दिल्या, करात मोग एकामेकाचो जसो हांवें केला तुमचो. तर होच मोग प्रिती मोगाचे सेवेंतल्यान आमी करता आसतना उगडास दवरता आमी की जेजू सदांच आमचे बराबर आसा आनी ह्या पासत पवित्र मिसाची भेट आमचे पासत ताणें स्थापल्या आनी म्हणलां हें म्हज्या उगडासाक करात. आनी हें आमकां फावो करचे पासत आपले याज्ञीक ताणें आमचे पासत दवरल्या. याज्ञीकी संस्कारणी आयच्या दिसाक केल्या. तर याज्ञिका वरवीं जेजू ह्या साद्या उंड्या आनी सोऱ्यांतल्यान तावन आमकां आपलें मांस आनी रगत दिता. तर तातूंत वांटो घेवन सदांच आमी जेजूक भोगता. तातूंत वांटो घेवन आमी एकामेकाची सेवा करूंक येता. तातूंत वांटो घेवन आमी एकामेका सोवें हो जेजून सांगलेलो मोग दाखोवन ही प्रिती मोगाची आज्ञा जी येता. तर तुमकां सगल्यांक आयज ह्या पवित्र ब्रेस्ताराक आमी जेजूची शांती आनी कृपा हांव येता. आमी एकामेकाचो मोग करूंक याज्ञीकपणांतल्यान आमी जेजूक एकामेकाक दिवंक आनी पवित्र मिसाचे भेटेन दर दिसाक आमी जेजूक भेटूंक आनी आमच्या काळजान दिवंक. निमाणो बेरेस्तार आनी निमाणे बेरेस्तारान आमकां 3 म्हत्वाच्यो वस्तू दिश्टी पडटा. पयली म्हणटा ती प्रिती मोगाची सेवा वो प्रिती मोगाची आज्ञा. जेजू आमकां सांगता करात मोग एकामेकाचो जसो हांवें केलो तुमचो. आनी जेजू फकत सांगना, जेजू आपण करून दाखयता. निमाण्या जेवणाचेर आपल्या शिसांचे पांय धुता. जाणा जावनी पेद्रू आनी जुडास आपल्याक कितें करचें आसा. जुडास जेजूचो घात घेवचो आसा. पेद्रू सगळे वचोन जेजूक नाकारपाचो आसा. आनी तरी आसतना जेजू पेद्रूचे आनी जुडासाचे पांय धुता. हें आमकां दाखयता आमी फकत मोग आमच्या इश्टांचोच न्हय आनी मोग सगल्यांचो करचो. आमकां परतून मोग मेळूं वो ना मेळूं पूण आमी सगल्यांचो एक सारको मोग करचो. एका इश्टाचो तर मोग केलो ताणें कितें वर्तेपण आसा. आनी जेजू सांगता सगल्यांचो मोग करात जसो हांवें केलो तुमचो. दुसरे सुवातेर आमकां दिश्टी पडटा जेजू मिसाच्या बलिदानाची स्थापनी करता. जेजू म्हणून घेता आनी म्हणटा हें म्हजें मांस म्हज्या उगडासाक करात. जेजू स्वरो घेता आनी म्हणटा हें म्हजें रगत हें म्हज्या उगडासाक करात. मिसाच्या बलिदाना वरवीं जेजू आमचे बरोबर जियेता. मिसाच्या बलिदाना वरवीं जेजू आमची आत्म्याची तशी कुडीची भूक आनी ताण भागयता. मिसाच्या बलिदाना वरवीं जेजू आमचे भितर जियेता आनी गोठायन गोडान भरता. सगल्या ताळ्यान आनी सगले असोक्तायेन फुडो करून जेजू आदार दिता. तिसरी वस्त म्हणटा पळय ती याज्ञिकी संस्कारणीची स्थापनी. एक याज्ञीक म्हणटा पळय तो जाण आसा जेजूचे दुसरे रूप. पूण याज्ञीक एक सुपरमॅन न्हय. एक याज्ञीक म्हणटा तो वस्कोत आदियाक. आनी ह्या मातयेच्या आयदनान जेजू आपली कृपा घालता आनी याज्ञिकाची असोक्ताय वयर ताका झुजून ताका आदार दिता आनी आपली कृपा मनशांक पावयता. दुखेस्तांक बुजवण दिता. असोक्तांक ताची असोक्तायली भायर सरून ताका आदार दिता. कश्ट केल्यांक दुखवलेल्यांक एका याज्ञिका वरवीं जेजू आपलो मोग दिता.